नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन काँग्रेसचे जे 10 आमदार वचून भाजपान मेळ्ळे आनी ताचे उपरांत जे भाजपावाले बेजार जाले तातूंत सांत आंद्रेचे युनीट आशिल्ले, फ्रांसीस सिल्वेराचेर बेजार आशिल्ले आनी ताचे उपरांत आज म्हणसर आमी पळयता ते खंय तरी फ्रांसीस सिल्वेराचेर रागारूच आसा. आनी ह्या सगळ्या बोळान एक तोंड परत परत फुडें येता आनी एक फेस फुडें येता ते म्हणजे रामराव वाघ. सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन रामराव वाघ काम करता आनी थंय वचून नंतर सिल्वेराय काम करता आनी त्या दोगांच्या मदीं क्लॅश जाता. आतां निवडणूक लागीं पावली तेन्ना रामराव वाघ कितें करतले? सिल्वेराक टिकेट दितकर ते खंय वतले? सिल्वेराक सपोर्ट करतले काय तांच्या विरुद्ध वतले? विरुद्ध गेले जाल्यार खंयच्या पक्षान वतले? इंडिपेंडंट वतले काय ते पक्षाक कन्विन्स करपाक शकतले की सिल्वेराक टिकेट दिवं नाका? ह्या सगळ्या राजकारणा विशीं उलोवपा खातीर आनी सांत आंद्रे विशीं उलोवपा खातीर आनी ओवरऑल गोंयच्या राजकारणा विशीं उलोवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा मेळपाक रामराव वाघ हांकां. हब एनकावंटर ही कार्यावळ आमी www.goanewshub.com ह्या वेबसायटी वरवीं तुमच्या मुखार हाडटा आनी आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX चॅनल आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा goabyline.com. तर मेळुया रामराव वाघ हांकां. देव बरें करूं सर, तुमी वेळ दिला म्हणून. नमस्कार. सर, पयलीं म्हणजे आमी पळयलें की GMC भायर जे गाडे काडले तेजे नंतर जे कंप्लीट राजकारण चड जालें आनी गाड्याचें रिहेबिलिटेशन कमी जालें. तुमी थंय राजकारणान तुमीय पार्ट आशिल्ले, तुमी एलिगेशन्स केले, तुमी थंय स्टँड घेतलो, वीच लुक्स लायक युअर अगेन्स्ट युअर ओन गव्हर्मेंट. गाड्याचें राजकारण जशें म्हणटा न्हू तशें नात. एक्चुली हो विशय खूब वर्सां जावन चालू आसा, कोर्टानूय चालू आशिल्लो आनी खूब वेळा ह्या गाडेवाल्यांनी तितून थोडे अधिकृतूय जे गाडेवाले आसा म्हणजे ऑफिशियल गव्हर्मेंटान दिल्ले दीनदयाळाचे आसात आनी बाकीचे फ्रूटवाले आसा आनी बाकीचे जनरल वेंडर आसा आनी तांकां पंचायतीचे आनी बाकीचे लायसन्स चडशें आसा. सो ते सदांच तांचो एक हें आशिल्लो की बाबा तुमी आमकां हालोवपाक सोदता आनी कित्याकूय रिजन आसा जाल्यार एक तांकां ऑल्टरनेटीव जागो दिवचो. आनी 2018 आमी हो प्रश्न हातीन घेतलेलो, तेन्नाय खंय खंय हांव तांकां घेवन गेल्लो. ह्या फावट जेन्ना डिमोलेशन जालो तुमकां एकाद वेळ ओवरऑल मिडियाक ती त्याच दिसा नजरेक आयली, पूण तेजे 4-5 दीस आदींच्यानूच हो मुवमेंट सुरू जाल्लो. सो संडे हांव तांकां मेळ्ळो, ते श्रीपाद भाऊक मेळ्ळे, मागीर MLAक मेळ्ळे, मागीर MLA CMाक मेळ्ळो वगैरे सगळें. आनी आदले दिसा रातचे तांकां सांगलें की ते डिमोलिश त्या करपाना. विशयाचेर ना, आमचो विशय हो आसा की तेज्या नंतर जे सांत आंद्रेच्या आमदारान स्टेटमेंट केलो, इट लुक्स लायक तुमचे भितरलें राजकारण भायर सरलें. कितें आसा, सगळ्योच गजाली ह्यो इलेक्शन मोडान चिंतपाक जायना आनी म्हाका दिसता थंय वचून जेन्ना ताणें आपूण थंय सेटलमेंट केलो सांगलें आनी थंय कितें तरी स्टेटमेंट करपाक लागलो की आपूण इलेक्शनाक आपूण परत जिखतलो, आपूण आपल्याक तुमी कोणीय प्रतिस्पर्धी सांत आंद्रेचे जे आसा तितलेय तुम्ही ताणें सांगला की युनायटेड या आनी आपल्या कडेन झगडा. ना, ताणें युनायटेड अशें म्हणना. म्हणजे ताजी लँग्वेज ती सगळ्यांक सारकें पयलीं क्लियर कळुना, पूण बॉडी लँग्वेज आनी जसो तो चॅलेंज करतालो, वॉट ही सेईंग इज की तुमी सिंगल सगळे या म्हणजे जे कोण 7-8 जे प्रतिस्पर्धी आशिल्ले ते सगळे तुमी उबे रावात आनी आपूण निवडून येतलो. आमी सगळे आपापण उबे रावा, सगळे रावा. अशें न्ही की सगळे एकट्या येवन एकटो उबो रावा, अशें ना. तें वयल्यान म्हणलें तशें नाका. म्हणजे हेज्या मनान भिरांत आसा अशें दिसता म्हाका, सगळे जर मेळून रावत. कित्याक जर तूं वोटींग लास्ट इयराचो पॅटर्न पळय जाल्यार टोटल वोट्स ऑफ ऑल अदर कॅन्डिडेट वॉज मोर दॅन वॉट ही सेक्युअर्ड. सो 7-8 जाणां मदीं तुमी येता. आतां ताजो इंटेन्शन हांव नकळो, पूण ही कन्सिडर्स मी एज अ अपोनंट आनीक हांव येता म्हणजे आय हॅव ऑलरेडी मेड माय इंटेन्शन्स क्लियर की म्हाका इलेक्शन लडोवपाक जाय. कित्याक लास्ट टायम एक संदी मेळिल्ली, त्या वेळार आमकां तें शक्य जालें ना, पूण आय हॅव वर्कड, काम केलां, खूब लोकां मदीं भोंवलां आनी खूब इश्यूज घेवन पावयल्या खंय खंय. आनी म्हाका दिसता एज अ रिप्रेझेंटेटीव ऑफ पब्लीक तें बरें जातलें की म्हाका हे प्रश्न सोडोवपाक मेळटले. सो आतां ऑलरेडी तुमचो आमदार आसा भाजपाचो, हय, आनी फुडले फावटी दिसता की ताकाच टिकेट दितले. सो वॉट इज युअर फेट? अजून टिकेटीचे फुडले हांव नकळो, पूण जशें तुवें म्हटलें भाजपाचो आमदार, आज म्हाका दिसता एक्झॅक्टली 2 वर्सां जाल्या की हे जे आमचे 10 काँग्रेसींतल्यान आमदार आयिल्ले ते BJPन आयले, ताका 2 वर्सां जालीं. आनी म्हाका दिसना म्हणजे बाकीचे थोडे कॉन्स्टिट्युएन्सींत एकाद वेळ ते आमदार सगळे भाजपाच्या कार्यकर्त्यां कडेन मिक्स जाले, तांचे बरोबर बरे आसात. पूण आमी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी अशी आशिल्ली जी सुरवातीच्यानूच विरोध करताले आनी ताका कारणांय आसा. कित्याक आमी जाणात एज अ MLA आनी काँग्रेस MLA आनी जसो सांत आंद्रेन ताणें इतके वर्सां ताणें काम केलां एज अ MLA, भारतीय जनता पक्षाचे आनी कार्यकर्त्यांनी ताचें मनोमिलन तशें जावना, अजुनूय जावना.
म्हणजे तुमचे आणि ताजे मनोमिलन माझें जावं अशें म्हणणं आय एम रिप्रेझेंटींग बाकीचे कार्यकर्ते, कित्याक खूप कार्यकर्ते असे आसा की जाणी तेन्ना सुद्दां उलोवन दाखयलें, अजुनूय उलयतात की ज्या मनशाक आमी इतको विरोध केलो त्या मनशा कडेन आमी कशे कामाक वतले. आनी तेन्ना आमकां पार्टीनी उतर दिल्लें की तुमी डायरेक्ट आपल्या कडेन कामां घेवन येया. पूण मातशें खेदाचें अशें म्हणून दिसता की खूब फावटी जेन्ना पार्टी कडेन आमी डायरेक्ट कसले कामाक गेले वा आमचे कार्यकर्त्यांचेर हल्लो जाता, आमच्या कार्यकर्त्यांचेर केसीस जाल्या, हें हांव मुद्दम नमूद करतां, जे तेंच्याच ग्रुपांनी पयलीं केल्ल्यो आसा त्यो केसी अजुनूय चालू आसात, वा त्यो सगळ्यो जे मनीस जे केस घालपी आसा ते सगळे ताजे बरोबर आसा. आनी ते एक्चुअली पार्टीन ना, दुसरे पार्टीन आसा, पूण तांकांच सद्या सपोर्ट दिवपाचें काम चालू आसा. म्हणून म्हाका चड अशी एक पोटतिडक येता ती ताका लागून. तुम्ही पार्टीचेर रागार, आमदाराचेर न्ही. पार्टीचेर असं म्हणना, पार्टीची कंपल्शन्स कितें आसता ती हांव नकळो सद्या. पूण जेन्ना तो आमदार म्हणून आयलो, BJPन आयलो, BJPच्याय कार्यकर्त्यांच्यो ज्यो कितें गारणी आशिल्ली वा ताजे विरुद्ध ज्यो कितें कागाळी आशिल्ल्यो त्यो सॉल्व करपा जाय आशिल्ल्यो. खूब फावटी आमी तें सांगलां पार्टीक. इवन ZP इलेक्शनाच्या वेळारूय आमी ते पार्टीच्या पदाधिकाऱ्यांक पावयलां की अशे अशे इश्यू आसा, ताका लागून खूब जाण काम करपाक कांचवेता ताजे बरोबर, तो तुमी सॉल्व करा, आमी सगळे बरोबर काम करया म्हणून आमचे कॅन्डिडेटाक. सो तो फुडल्या फावटी समज ताका टिकेट दिली जाल्यार तुम्ही काम करचे ना ताका, आपूण कॉन्टेस्ट करतले. हांवें ऑलरेडी म्हटलां की आय एम इंटरेस्टेड इन कंटेस्टिंग, सो ताका काम करपाचो प्रश्नूच ना. आय एम इंटरेस्टिंग इन कॉन्टेस्टिंग आनी- इनकम्प्लीट सेंटेन्स. कॉन्टेस्टिंग ऑन तें सद्या पळय कितें आसा, हो इशू खूब गोश्टीचेर डिपेंड आसा. पूण हांव समज कोणाकूय काम करपाचो आशिल्लो, सपोज इफ आय एम नॉट कंटेस्टिंग, जाल्यार सुद्दां आय वील वर्क फॉर अ एबल कॅन्डिडेट, ज्या कॅन्डिडेटा कडेन आमी आमची गाराणी मांडूंक शकतली. गरज ती पडल्यार ability पार्टीच्या ना. अगेन्स्ट वचून एबल कॅन्डिडेटाक हे करतले. पळय मतदारसंघाच्या बऱ्याक जर कितें आसा जाल्यार म्हजी कितेंय करपाची तयारी आसा अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक म्हाज्या सिल्वेरा कार्यकर्त्यांक इज नॉट एबल कॅन्डिडेट, Of course, इनएफिशियंट हय, कॅन्डिडेट. म्हाका तरी तशें दिसता. आनी ताका लागून आमी ताजे कडेन इतके वर्स लढत दितालेच न्ही. म्हाजें पर्सनल ताजे कडेन कांय ना, पूण ओवरऑल ही कॅनॉट रिप्रेझेंट अवर कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रॉपरली. वयल्यान आनी वायट अश्यो अनिश्ट अशे खूब तरेच्यो गजालीक ताजो सपोर्ट आसता. पक्ष सोडपाच्या बी वाटेर आसा तुमी? तसो विचार अजून कांय करूं ना अजून. दिसता तशें पळयत जाल्यार. ना, म्हणजे ताका तशें टिकेट सगळ्यांक मेळ्ळी जाल्यार दिसता. हांव पळय, दुसरे ह्या कडेन दिसांनी वतलों. ह्या इलेक्शनाच्या हितून कितें जालां, प्रत्येका आपापली स्टेटमेंट करीत आसता, मिडिया विचारता, सो प्रत्येकाक स्पेक्युलेशन आसता पक्ष सोडटलो काय ना. ह्यो सगळ्यो गजाली म्हाका दिसता ऑटोमॅटीक सॉर्ट आवट जातल्यो. म्हाका आयज तरी पक्ष सोडपाची वा दुसरें कितें करपाची अजून तरी तशी हें ना, गरज ना अशी दिसता. सिल्वेराक टिकेट दिल्यार कितें करतले ह्या प्रश्नाचेर तुमी अजून सारके क्लियर येवन. सिल्वेराक टिकेट दिल्यार कितें करतले म्हणजे ती खंयची पार्टी ताका टिकेट दितली वो तो खंयच्या पार्टीन आसा ताजेरूय डिपेंड आसा. भाजपान टिकेट दिले जाल्यार तेजो विशय आमी कसो सॉल्व करपा आसा तो हांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाज्या कार्यकर्त्यांक विश्वासान घेवन सॉल्व करतलो. कित्याक म्हाज्या कार्यकर्त्यां कडेन हांव डे टू डे टचान आसता, तांकांय विचारता, आनी तांची सगळ्यांची इच्छा आसा की ह्या फावट भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आसा तांची इच्छा आसा की हांवें तांच्या टिकेटाचेर लडपा जाय. जनरल सांतांद्रेंतले खुबशे लोक आसा जे पार्टीन ना आनी जे ताज्याय विरोधान आसा, तांची इच्छा आसा की हांवें ह्या मतदारसंघाचें प्रतिनिधित्व करचें. आतां तें कशें करचें आनी कशें जातलें ह्यो गोश्टी खूब जुळून येवपाक जाय आनी त्यो जातल्यो अशें म्हाका दिसता. कित्याक जेन्ना इफ यू स्टार्ट समथींग ऑटोमॅटिकली इट विल बी सॉर्टेड आउट. सो सिल्वेरान तुमकां एक हिंट दिल्या की सगळ्यांनी वेगवेगळे कॉन्टेस्ट करचे म्हणून. सो तातूंत हें अशें जाता की जर ताका हरोवपाचें जाल्यार सगळ्यांनी एकठांय येवन कॉन्टेस्ट तें तो पयलीं जाणा, एक तो जाणा डेफिनेटली की सगळे मेळ्ळ्यार तो डेफिनेटली खंयच्याय पार्टीर रावं ही वील बी डिफिटेड. पूण ताका ती तशी भिरांत आसा की कोण तरी स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट लोकांचो हे ताजे विरोध आसा आनीक दीस टायम ही इज गेटींग डिफिटेड अशें ताका दिसता, मना कडेन दिसता. ताका ती एक फ्रस्ट्रेशनूय आयलां अशें म्हाका तरी दिसता. सो एकठांय येवपाची बी पॉसिबिलिटी आसा? एकठांय येवपाचे प्रस्ताव म्हणजे पयलीं कोण कॅन्डिडेट आसात, कोण इंट्रस्टेड आसा हें कळपा जाय. आनी सध्या चल्ला आतां गोवा फॉरवर्डाचो ऑलरेडी जगदीश भोबे थंय काम करपाक लागला, हय तुमी एक काम करपाक लागला. दॅट इज वॉट आय नो एटलिस्ट. एक्चुली एक बरें की सगळे जाण आयज एक्टीव आसात. वेगळे इश्यू, समजा हांव खंयच्या इश्यू कडेन पावना जाल्यार जगदीश भोबे पावता, वा टॉनी बाब फ्रॉम काँग्रेस तो पावता, ZPचो आमचो डिप्युटेड कॅन्डिडेट आसा तो, वा आनी कोण कोण कॅन्डिडेट खूब जाण तुमी पेपरांनी पळयता. आनी म्हाका दिसता हें सगळें जेन्ना जाता, जेन्ना एक अपरायझींगशें कशें जालां की लोकांकूय दिसता हे प्रश्न MLA सोडोवंक शकना, ते वेगळे लिडरशिपाचे अंडर वा आमी खूब फावटी एकठांय लायक नावशीचो प्रोजेक्टाक आमी सगळे एकठांय येवन एक हें केलें, अपॉलिटिकल अशी फायट दिली. आनी इवन गाड्याच्या प्रश्न आमी पॉलिटिकल रंग दिवंकूच ना, पूण मागीर कितें जाता आमचो MLA बी तांकां फक्त आपूण स्वता आपले पंच आनी सरपंचाक घेवन CMा कडेन वयता, ते गाडेवाल्याकूय कुशीक. हे वेगळे टिपिकल सिच्युएशन दिसना की तुमच्याच पक्षान तयार केल्ले प्रश्न तुमचोच पक्ष सोडयता. म्हणजे बॉलिंगूय हांव करता, बॅटिंगूय हांव करता. म्हणजे मरिनाक परमिशन दिवपाची गजाल करप,
मागीर थंय रामरावाक वचप आनी ताणें मरिना कॅन्सल करून घेवप, सीएमान रामरावाक येतकर ताका स्टेटमेंट दिवप, म्हणजे हांवूच बॉलिंग हांवूच बॅटींग फिल्डरूय आमचेच. ना पळय कितें आसा, प्रश्न वेगळ्या वेगळ्या टायमार निर्माण जाल्ले, तातूंत गव्हर्मेंट आसता, एखादी पार्टी हांव नकळो, पण MPT सारके आसता, म्हणजे मरिनाचोच जर प्रश्न. आनी केन्ना केन्ना ते सुरवातेक सगळें बरें दिसता, पूण अचानक मागीर एक दीस खंय तरी तो इशू वेगळ्या वाटेन वयता आनी तातूंत बाकीचे सगळे एंगल्स येता आनी त्या वेळार ऑपोजिशन. आनी म्हजी भुमिका आसा ती लोकांच्या बरोबर रावपाची, लोकांचे जे बरें, म्हणजे स्पेशली जे बारीक डेली म्हणजे नुस्तेकार येता, गाडेकार, बाकीचे अशे जे कोणाक स्वताचे कांयच ना, तांकां कसो तरी हेल्प करपाक जाय. तांची जी जिवनशैली आसा ती डिस्ट्रॉय जावंक जायना आनी ताका लागून जी पूण त्या वेळार प्रश्न भुमिका तुमच्याच पक्षान काडलेलो. प्रश्न आमच्या पक्षान, म्हणजे पक्षान असो न्ही, त्या वेळा वयली जी सिस्टम आसता त्या वेळार तेणी काडलो आसतलो. ओके, आमी आतां एक ब्रेक घेवचो पडटलो. एक्चुअली असले ब्रेक इंटरव्यून घेयना, पूण घेवचो पडटलो कारण पावस पडटा आनी आमी सद्या शिफ्ट जातले भितरले वटेन आनी इंटरव्यू शूट करतले. सद्या ब्रेक घेता. यू कॅन से दीस इज अ मॉन्सून ब्रेक रायट नाव. नमस्कार परत एकदा येवकार तुमकां. आनी आमी सद्या मातशे मुवीन जाल्या पावसाक लागून आमी उलयताले की तुमचोच पक्ष तयार करता सगळे विशय आनी तुमी वता थंय आनी ते सॉल्व करता अशें आमी पळयलें. रायट फ्रॉम मरिनाचो विशय आसूं किंवा बाकीचो फिशरमॅनाचो विशय आसूं. सो हें कितें दीस लुक्स लायक अ व्हेरी फिक्सिंग बी केल्ल्या भशेन. तशें म्हाका दिसना, कित्याक पयलीं पळय हांवूय काय म्हणजे एक 4-5 वर्सां आदी आय वॉज नॉट एक्टीव इन अशें ह्या मुवमेंटांनी बी. आय यूज टू बी देर, बट असो ओपनली नासतालो. सो पयलीं कितें घडलां हें म्हाकाय खबर नाशिल्लें, पूण एक 10 वर्सांच्यान हो मरिनाचो सारको इशू आसा. तितून वेगळी गव्हर्मेंटूय त्या वेळार इनवॉल्व जाली, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड इनवॉल्व जालो, हे सगळें आसाच. पूण जेन्ना इशू येता, आतां अचानक पब्लीक हियरींग आयले, वी वर ऑपोजींग दॅट. तशें आसा तें, म्हणजे प्रत्येक वेळार आतां पार्टीन तशें स्क्रिप्टेड अशें कांयच नासता. म्हाका तरी केन्नाच इन्स्ट्रक्शन येवना पार्टी कडल्यान की हें कर वा हें करूं नाका. टू बी फ्रँक, म्हणजे तूं ह्या हितून पडूं नाका, ह्या बांदकडीन पडूं, अशें कांय ना. म्हणजे हांवूय केन्नाय ओपनली सांगता पार्टीकूय केन्ना मेळ जाल्या लिडरांक की पळय आय एम टेकिंग दीस इशू एंड इट इज ऑफ इंट्रस्ट. आनी म्हाका दिसता एक्चुअली आमच्या कार्यकर्त्यांनी तशें पडपाक जाय, ह्या इशूनी लोकां बरोबर रावपाक जाय आनी गव्हर्मेंटाक पटोवन दिवपाक जाय की हें सारकें ना, हितून कितें तरी करेक्शन करपाक जाय, एक लोकांच्या बऱ्या खातीर कितें करपाक जाय. हें आतां आमी पळयलें की भाजपान दोन तरेची जाल्ली आसा. एक पोन्नी भाजपा जी पयलीं पासून आसा आनी एक आतां आमी इनऑर्गेनीक ग्रोथ करून हाडिल्ली भाजपा, भितर सिल्वेरा सारके लोक आसा. सो तुमकां खंय तरी दिसता की पोन्नी भाजपा परत वर येवपाक जाय ह्या इलेक्शनाक तरी? म्हाका दिसता जे बरे कार्यकर्ते आसा, बरे लिडर आसा BJPचे पयलींचे, तांचे कडेन गोंय चलोवपाची क्षमता आसा. आनी हे इम्पोर्ट करून आयिल्ले लिडरांक पळय की खूब जाण लिडरांची एक्चुअली पार्टीक गरजूच ना. पार्टीक म्हणजे लोकांकूय ते नाका. ते खंयच्यान तरी निवडून आयल्या, कशे ते गैरवापर करूनय निवडून आयले खूब जाण तातूंतले. पूण खंय तरी म्हाका दिसता पार्टीन आज परत जे कोण तांचे बरे पयलींचे कार्यकर्ते आशिल्ले, लिडर आशिल्ले, तांकां परत एक सन्मानान एक तांकां परत एक तांची संदी दिवपाक जाय. आनी हातून म्हणजे मनोहर भाई सारके जे लिडर आशिल्ले आनी तांकां ते विजनरी दृश्टी आशिल्ली, ही न्यू परफेक्टली कोणाक केन्ना संदी दिवप वा नवीन नेतृत्व केन्ना हाडप, खंयचे उमेदीचे नेतृत्व हाडप. त्याच बरोबर श्रीपाद भाऊ सारके जे तळागाळान सगळ्यां कडेन संपर्क आशिल्ले नेते आसा, म्हाका दिसता तांकां ह्या स्थानीक राजकारणान तांकां म्हत्वाची भुमिका जर विधानसभेच्या दृश्टीन जर पळयत भारतीय जनता पक्षान, जाल्यार श्रीपाद भाऊ सारको लिडर जेन्ना आमचे कडेन आसा ताका म्हत्वाची भुमिका मेळपाक जाय अशें म्हाका तरी तो दिसता. सीएम फेस आसचो? ते मागीर कोण इलेक्टेड जाता वा पार्टी डिसायड करपाक शकता. पूण जेन्ना लोकांक दिसतलें की श्रीपाद भाऊ सारको लिडर स्थानीक म्हणजे नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा सगळे कडेन जर तो वावुरता आनी तो लिडरशीप घेता आनी तो कार्यकर्त्यांक एक नवो संजीवनी दिता, जाल्यार कितें तरी जावपाक शकता अशें म्हाका दिसता. प्रमोद सावंतांचेर खुश ना मुख्यमंत्र्यांचेर? हांवें खुश ना केन्ना म्हणूंकूय ना. दुसरो सीएम फेस तुम्ही विचार करपाक ही इज एक्झिस्टिंग आनी पार्टी म्हणटा की ताकाच घेवन फुडें हांवें वता. म्हटल्यार इलेक्शनाची लिडरशीप जी आसा, एक जेच्या अंडर लडोवपा सारकी आनी हू कॅन टेक डिसिजन्स आनी बाकीचे कार्यकर्ते एक विश्वास, तो म्हाका दिसता आज श्रीपाद भाऊ सारको एक सगळ्यांक रिस्पेद, म्हणजे आमी सगळे लोक ताका आदरान अशें हें करतात, तो मनीस फादर फिगर कसो आसलो जाता. आनी डॉक्टर प्रमोद सावंता बाबतींत उलोवपाक जाल्यार तांणी अत्यंत कठीण परिस्थितीन ही सुत्रां हातान घेतल्यात, खुबश्यो गजाली तांणी केल्यात आनी खुबश्यो करपाकूय जाय अशें दिसता आनी ही इज डुईंग इट. सो यू आर हॅपी विथ हिज परफॉर्मन्स? वी आर वॉचिंग आनी म्हाका दिसता ओवरऑल तांणी एक ह्या कठीण म्हणजे ओवरऑल आर्थीक परिस्थिती सारकी नाशिल्ली, कोविडाची आयली, त्या वेळारय स्वता तुमी पळयलां आसतलें जेन्ना GMCन इतलो गोंधळ जालो तेन्ना दीस रात पर्सनली ताणें वावरून एक ती स्थिती मातशी पूर्वपदार हाडपाक मदत केली आनी ते लोकांनी नोट केलें.
पूण सगळ्यांचो ताका सपोर्ट आसपा जाय सारको, सगळ्यांचो सपोर्ट आसता. पार्टीचो, बाकीच्या लिडरांचो, तुमचो आसता, बाकीच्या तुमचो दिसना मिनिस्टरांचो. थंय पार्टीक सपोर्ट, तुमी ते कंडिशनल सपोर्ट दिल्लो आसा. हांवें सिल्वेरा असले conditional हांव ना अशें- आनी पार्टीक हांवें केन्नाच कंडिशनल सपोर्ट असो म्हणना. सिल्वेरा असले आपूण ना ते टायम. इवन पार्टीक क्लॅरिफिकेशन दिलां की सिल्वेरान MLA आसतना आपल्या पदाचो गैरवापर करून आमचे विरुद्ध खूब फावटी कारस्थाना केली आनी हाजे म्हाजे कडेन पुरावे आसात आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीत. आनी ताका लागून जेन्ना हांवें पार्टी कडेन ताजी फिर्याद म्हणजे म्हाका संवय नाशिल्ली ताजे भाशेन परत वचून म्हाजे कंप्लेनी करपाचे. ताणें खूब फावटी म्हाजे कंप्लेनी केल्या, हांव केन्नाच ताजी करनाशिल्लो. पूण एका गोश्टीर जेन्ना ताणें एक उतर दिल्लें CMA, एक आमचो एक अंडरस्टँडींग जाल्ली ऑन वन पर्टिक्युलर इशू. ताणें CMAक सांगता, CMAन म्हाका सांगलें की अशें अशें आसा आनी तूं हें कर, यू ऑल्सो टेक वन स्टेप बॅक, दॅट ही वील टेक वन स्टेप बॅक. पूण तें ताणें पाळ्ळें ना. हांवें म्हाजें दिल्लें उतर पाळ्ळें CMA. आनी तेन्नाच्यान देन आय मेड इट क्लियर टू द पार्टी की इफ ही इज देर ऑन एनी प्लॅटफॉर्म ऑफ पार्टी आय वील नॉट बी देर. तुम्ही पयलीं पासूनच विरोध करता. जे दिसा तो एंट्री जाल्ली त्या दिसा सांतांद्रेचो वॉज द फर्स्ट ब्लॉक टू गो आनी ताणें सांगताले की ताका घेवं नाका म्हणून. सारकें आसा, कित्याक विरोध हो कारण भारतीय जनता पक्षाक हे असले नेते परवडपाचे नाच आनी ते आमी क्लियर करून दिले. आनी जे आमचे इतके वर्साचे कार्यकर्ते थंय काम करतात, एक्चुअली सांतांद्रेन भारतीय जनता पक्षाचे व्हडले प्रेझन्स नाशिल्ले. फाटल्या इलेक्शनाक मागीर विष्णू वाघ जेन्ना निवडून आयलो तेन्नाच्यान मातशी ती स्ट्रॉंग जाली थंय. आनी खूब कार्यकर्ते आशिल्ले पूण ओवरऑल मास बेज नाशिल्ली, ती जाली. आनी जेन्ना हांव परत काम करपाक लागलो, आय हॅव रिबिल्ड इट. आनी ती एक बरे स्टेजीर आयिल्ली तेन्ना एक 4,500-5,000 सुमार मेंबरशीप आमी करून घेतली. So you think this is Santandre is Wag family's dynasty पॉलिटिक्साचे हे की विष्णू वाघ जालो भाजपान, नंतर ते ना जाले तेन्ना व्हायला आतां आपल्याक मेळपा जाय. तशी दॅट वॉज आय थिंक इन्सिडेंटल. कितें जालें, वेन ही वॉज ऑल्सो एक्टीव, आय वॉज रियली फ्रँकली स्पिकींग आय वॉज नॉट एक्टीव इन पार्टी पॉलिटिक्स तशें. हांव ताजे बरोबर केन्नाय आसतालो पूण तो सुद्दां तितको रेगुलर नाशिल्लो. जेन्ना तो वॉयड निर्माण जालो, ही वॉज नॉट वेल. आनीक एक बरो म्हणजे पार्टीक दिसलें की एक कॅन्डिडेट हांगा जाय, एक हें काम करपी BJP एक कॅन्डिडेट जाय. म्हाका एप्रोच जालो, म्हाज्याय मनाची तयारी म्हाका एक शॉर्ट टायमान करची पडली. आनी जो मनोहर भाईन जो म्हाजेर विश्वास दाखयल्लो, त्या विश्वासाक जागून तांचो सारको लिडर जेन्ना म्हणटा ओके तूं उबो राव, हांव कॅन्डिडेचर घेतलें आनी फुडलें म्हजें कार्य सुरू केलें. बट इट्स ऑल्सो अ फॅक्ट की BJPच्या टॅलींतल्यान एक कॉन्स्टिट्युएन्सी मायनस जाली तुमच्या खातीर. म्हजे खातीर अशें न्ही. सी तुमी पडले सांतांद्रे ना जाल्यार पडले 13-14 जावपाचे. तशें काय, तशें प्रत्येक जाणा म्हणपा शकता प्रत्येक पडलो तसो. इट वॉज नॉट कितें ती म्हाजीच कॉन्स्टिट्युएन्सी नाशिल्ली. देर वॉज अ BJP कॅन्डिडेट देर, पूण ताकाय तो बरो ना जालो वा हें जालें आनी कितें कारणान तर म्हाका कॅन्डिडेचर दिलो. सो BJPचो सीट हें म्हणपाक शकता, पूण तो म्हाजो सीट आनी हांवें वगडायलो असं म्हणपाक जायना. कित्याक ताका लागून सगळे कार्यकर्ते, हांव सांगता एक 8-10 दीस म्हाका सगळे कार्यकर्त्यांचेच बरोबर मनधरणी करपाक भोंवचें पडलें. कित्याक खूब जाण निराश आशिल्ले. थोड्यांक दिसलें की आपल्याक तिकेट मेळटली विष्णू नासतना कॅन्डिडेट म्हणून, पूण तशें जालें ना. तिकेट म्हाका मेळ्ळी, नॉट जस्ट एज अ ब्रदर ऑर तुवें जशें म्हणलें वाघ फॅमिली. आनी ताका लागून हांव एक्चुली मुद्दाम राजकारणांतल्यान पयस रावतालो की आमी सगळे तितूनच आसा अशें नाका म्हणून. पूण एक आय डोंट नो, सम कोइन्सिडन्स वा कितें तरी जावन आय हॅव एंटर्ड इन टू पॉलिटिक्स. नाव आय हॅव टू स्टे वीथ इट. कित्याक हांवें जेन्ना कमिटमेंट केलो लोकां कडेन, त्या फावट सुद्दां म्हाका कार्यकर्त्यांनी विचारलेलें तूं जर BJPचो कार्यकर्तो जालो, समजा हांगा मागीर हें जालें, दुसरो कोणी सुद्दां निवडून आयलो, तूं आमचे बरोबर रावतलो. हांवें तेन्ना तांकां उतर दिलें की हांव तुमच्या कार्यकर्त्यां बरोबर आसा, तुमची कितें कारणे आसती सो आतां BJPन कोणाकूय एक्सेप्ट सिल्वेरा कोणाकूय तिकेट दिली जाल्यार तुमी तांचे बरोबर आसा. हें हांवें केन्ना म्हणूकूय ना आनीक म्हणपाचोय ना. म्हणजे पळय कितें आसा, कॅन्डिडेट कोण करप हें पार्टीचेर डिपेंड आसा. तुमी तांचे बरोबर आसा. म्हाका दिसता बरो कॅन्डिडेट तेणी निवडोवपा जाय आनी बरो मतदारसंघांतलोच कॅन्डिडेट निवडोवपा जाय. कित्याक मतदारसंघांत आसात त्या हेजे कॅपेसिटीचे कॅन्डिडेट्स आसात आनी पार्टी कडेनूय बरे संबंद आशिल्ले लोक आसात आनी लोकांक जाय अशे लोक आसात, उमेदवार आसा. सो तांकां तांणी उमेदवारी दिवपा जाय. ओके, लास्ट बिफोर वी सम अप, कारण कन्फ्युजन नाका, कारण खुबशे प्रश्न जाता आनी मागीर लास्टाक सार एक रामराव वाघ इज गोइंग टू कॉन्टेस्ट फ्रॉम सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी नेक्स्ट टायम. हे हांवें सांगलां की हांव इलेक्शन लडोवपाक उत्सूक आसा आनी प्रायोरिटी इज BJP टिकेट. हांव सद्या BJP पार्टीन आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता BJP पार्टीन म्हजो विचार करचो हें म्हाका दिसता. सिल्वेरा वील ऑलवेज रिमेन युअर एनिमी. लास्ट मिनिट सच पर्सनल एनिमी तर नाच, पूण ताचे सारकी म्हणजे आमकां दिसता सांतांद्रेन एक बरो आमकां आमदार मेळपाक जाय जो आमच्या
मतदारसंघाचे बरे भाशेन प्रतिनिधित्व करपाक शकता आणि ताजे कडेन ती ताक ना कित्याक तो 4 फावटी निवडून आयला आणि अजुनूय ताजे गोंधळ खूब उडटा असेंब्लीन तो कांयच करूंक शकना आमचे कसलेच प्रश्न बरे भाशेन मांडपाक कितले फावटी थँक्यू म्हणीत आसता सरकाराक तशें काम जाता हांवें म्हणून. म्हणजे एक्चुअली हांव तेजे हेजो एनालिसीसूय भरपूर केला तो योग्य वेळ येतकूच हांव दाखयलो ताजे कसले क्वेश्चन्स असतात कसले इश्यूचेर तो उलयता तो कितें उलयता पर्सनल लेवलाचेर लोकांचेर अटॅक करता ह्यो सगळ्यो गजाली हांवें पळोवन दवरल्यात पूण त्यो म्हाका दिसता सांतांद्रे मतदारसंघाक कांयच फायद्याच्यो ना आनी असो उमेदवार असो आमदार आसून असेंब्लीन गोंयच्याय बऱ्याक कांयच ताजें योगदान म्हाका दिसना स्टेटीच्या बऱ्याक वा मतदारसंघाच्या बऱ्याक वा तरणाट्याचो फुडार कसो तांकां जॉब्स कसले मेळपा जाय हाजेरूय ताजे कांय विचार ना तांकां उद्योग धंदे कसले हाडपा जाय तें ताका अजून ताजें कांय विजन अशें कांयच ना फक्त मनान येता तें करता. देव बरें करूं सर, वेळ जाला तुम्ही वेळ दिले म्हणून. हे आशिल्ले रामराव वाघ, भाजपा फुडारी. ते म्हणटा की पक्षाचे तिकेटी खातीर ते सांतांद्रेंतल्यान दावेदार आसा आनी सिल्वेराक तिकेट पक्षान दिवं जायना कारण ते इनएफिशियंट आसा. सगळ्यांनी एकट्या येवन निवडणूक लडोवपाक जाय आनी सगळ्यांनी एकट्या येवन सांतांद्रे मतदारसंघा खातीर काम करपाक जाय. भाजपा विशीं ते म्हणटा की पर्रीकरा उपरांत जे सिनियर लिडर्स आसा जशे श्रीपाद नायक आसा तांणी गोंयांत येवन कॅम्पेनिंगाची धुरा सांबाळची. त्या वेळार ते म्हणटा ते की मुख्यमंत्र्या बद्दल ते खूश आसा कारण जे तरेन हांगा सरकारान वेगवेगळे विशय आयले जे तरेन आर्थीक टंचाई चल्ली त्या वेळारय मुख्यमंत्र्यांनी आपली भुमिका बरी बजायली. तुम्ही पळयतात हब एनकावंटर जो आमी दाखयता तुमकां www.goanewshub.com ह्या वेबसायटी वरवीं. आमचे प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा goabalin.com आनी चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा. पळयत राव.